नमस्कार, हा समृता खणगावकर. सुरेखपुराचे हेडलाईन्स. पेडण्या केरी पॅराग्लायडिंग अपघातात एके बायलेक आणि पॅराग्लायडिंग पायलटाक आयले मरण. पॅराग्लायडिंग करताना घडलो अपघात. फुडल्या सप्तकात हवामान सुके उरपाची शक्यताय. चढावत तापमानात जाली वाढ. लोकांनी घेवची जतनाय. हवामान खात्याचो सल्लो. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. पेडण्या केरी हांगा पॅराग्लायडिंग अपघातात बायल पर्यटक आणि पॅराग्लायडिंग पायलटाक मरण आयले. पॅराग्लायडिंग करताना हो अपघात घडला. पळयात पुराय बातमी. केरी पेडण्या पठाराचेर पॅराग्लायडिंग करताना कोसळून 26 वर्सां पिरायेची बायल पर्यटक आणि 25 वर्सां पिरायेच्या पॅराग्लायडिंग पायलटाक मरण आयले. बायलेचे नाव शिवानी दाबाळे आणि पॅराग्लायडिंग पायलट सुमन नेपाळी अशें आसा. ह्या प्रकरणात मांद्रे पुलीस तपास करतात. सांज वेळार पॅराग्लायडिंग दोर मदीं फुटिल्ल्यान दोगूय कोसळून हो अपघात जाल्ल्याचो आरोप आसा. गोंय हे पर्यटन थळ म्हूण फामाद आसा. गोंयांत पर्यटक येतात पूण सुखरुपी वयतात वय कितल्याशाच पर्यटकांचे गोंयांत बळी गेल्यात. जे एके वेळार गोंयांत येवपाचे सपन पळयताले तेच आयज गोंयांत येवपाकय भियेलात. असल्यो घडणुको जायत रावले जाल्यार गोंयची अर्थीक स्थितीचेर वायट परिणाम जातलो. खंय तरी पर्यटन क्षेत्रात सादुरताय बाळगुपाची गरज आसा. सुरक्षा वाडोवपाक जाय. ही हुय वेगळावूनच अशी गजाल. पॅराग्लायडिंग आता तुम्ही जाणा आसतले, पॅराग्लायडिंग हे आमच्या गोंयांत तरी खुबश्या जाग्यार बॅन आसा. पण इलिगली हो बिझनस सगळ्या हेचेर बिचाचेर चालू आसा. आमी हेच्या पयलीं फाटल्या एका वर्साक आमी दाखोवन दिल्ले की पॅराग्लायडिंगाचे खूब एक्सिडेंट जाता. सेफ्टी मेजर नासल्या कारणान हो प्रॉब्लेम जाता. आणि अजून एकूय असो पॅराग्लायडिंगचो जो ओनर आसता तो सेफ्टी खातीर आमी कितें तरी बाबा करया अशें कांयच करिना. आणि तेका लागून हे मेजर एक्सिडेंट जाता. आता कालचो हो केरये जो एक्सिडेंट जाल्लो आसा तो पॅराग्लायडिंगचो, ती डायरेक्ट येवन ती खडपांचेर आपटली आणि आख्ताक दोगांय जाणां खलास जाली. आता जर दोगां जाणां अशी खलास जाली हे रिपोर्ट आसा. हेच्या पयलीं पॅराग्लायडिंग खुबश्या जाग्यार कोसळ्ळेले आसा आणि ह्याच केरये ते बॅन केल्लेले सुद्दां आसलेले. सरकार हेचेर पायबंद जर करिना जाल्यार अशेच टुरिस्ट आनीक कोण तरी मरतले. आता हांगासर 2 टुरिस्ट मेल्लेले आसा. फाटल्या फावटी अशे कितले तरी एक्सिडेंट जाल्लेले आसा की पॅराग्लायडिंग सारकें नासल्या कारणान खुबश्या जाग्यार कोसळ्ळेले. आता एक खंय उदकान कोसळ्ळे, एक रेल्वेचेर कोसळ्ळे, तेन्ना ते बरे आसलेले. पण जेन्ना ते अशे खंयसर तरी खडपां आसता थंय आपटले जाल्यार तेंचो जीव वयता. आणि तेका लागून आता हे एक पुण्याचे एक मेल्लेले आसा आणि तो पॅराग्लायडिंग रायडर आसलो तोय बी मेल्लेलो आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. आंबावले कोपेलवाटात 2 दिसांचो ट्रायबल फेस्टिवल चालू आसा. केपें आदिवासी संघटनान कला आणि संस्कृती, कला आणि संचालनालय आणि ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या जोड पालवान हो फेस्टिवल घडोवन हाडला. केपें हो 3रो जिल्लो जावपाक जाय. हांगा ट्रायबल लोकांचो आस्पाव चड प्रमाणांत आसा. हाका लागून हांव अधिवेशनांत हो मुद्दो मांडटलो. कार्यावळी वेळार कुडचडचो आमदार निलेश काब्राल उलयलो. जे पारंपरीक वस्तू हांव सदांच म्हणटा की ज्यो दायजान दिल्ल्यो म्हणजे आमचे ट्रेडिशनल वस्तू फुडें व्हरपाक जाय. आनी फुडें व्हरोन जशें राजन बाबान सांगलां की आमचे फुडले पिढी दिवपाक जाय. आनी बरें दिसता की फुडली पिढी जेजो बाबान सांगले भशेन की इनवॉल्व जाता. म्हणजे यंगस्टर्स जे आज खूब शिकल्या पण आपणाचे ट्रेडिशन विसरपाक जायना. आनी आमचे ट्रेडिशना भितर ज्यो गोश्टी आमचे फाटल्या आवयन वा ताचे पणज्यांनी केल्ले आसा हे फुडें व्हरपाचें काम ही आमची भुरगीं करता. म्हणून हांव तांकां सगळ्यांक शाबासकी दिता.
पूण हांगा एक थर्ड डिस्ट्रिक्ट जे ह्या भागात जावपाक जाय हो भागा खातीर हांव उलयल्लो आसा आनी तो एसटी डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय कित्याक सरकाराचे सेंट्राची खूब स्किमी आहा स्टेटीची खूब स्किमी आहा आनी आमच्या हांगा 33% प्लस केपें तालुकान एसटी भाव आनी भयणी आहा सो हेजे खातीर हांकां फायदो जावचो आनी हांकां फक्त फायदो आपणाचो न्ही म्हणजे आपणाचे जे दाय सांबाळून दवरपाक जाय ते फुडें व्हरपाक जाय तेंय सांबाळून दवरचें. आता ह्या निमित्तान ते सगळे येतले म्हणून आमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या तर्फे 500 लोकां खातीर फ्री स्पेक्टिकल्स 500 पसून स्पेक्टिकल्स आहा ती आमी फ्री दितले कळ्ळें न्हू सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आनी आमच्या सगळ्या ऑफिसांतल्या हातूंतल्यान हो एक कॅम्पय जातलो सो लोकांक ह्या गांवांत भितर दोतोर येतले चॅकअप जातले तशेंच स्पेक्टिकल्स ऑन दी स्पॉट तांकां मेळटली. आदिवासी समाज जो आसा गावडा कुणबी वेळीप हे तिनूय जे समाज आसा हे प्रोटोस्टलायट रेशियल स्टॉकाचे आनी आमच्या हांगासर हो जो उत्सव आसा हो आमकां दाखयता आमच्या आदीम संस्कृतायेचें दर्शन आनी आदिवासी समाजान आमच्या गोंयच्या मुळाव्या संस्कृतीचें पुजवण केला ती संस्कृती जी आसा ती केळिल्ली आसा आनी त्या संस्कृतायेचें दर्शन आमकां तेंच्यांनी घडयलेलें आसा. आयच्या ह्या महोत्सवाक हांव जो उपस्थित आसा तो हो जे दायज आसा हें पळोवपा खातीर हांव खासा येयल्लो आसा आनी आमच्या पुर्वजांचे दायज आदीम वसाहतकारांचे दायज कशें आसा हें कोणूय विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी हें सगळें पळयलें उपरांत तांकां खऱ्यांनीच समाधान मेळटली तृप्ती मेळटली. वालोर दिवपाक जाय आनी कोणाक वालोर दिवपाक जाय जे लोकांक आपल्या कम्युनिटीचो आपली परंपरा सांबाळपाचो आपले ट्रेडिशन आनी कल्चर सांबाळपाचो मोग आसा पळय तांकां. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. कॉर्पोरेट अँड प्रोफेशनल लीग T20 लेदर बॉल क्रिकेट टुर्नामेंटाच्या जर्सी आणि ट्रॉफीचो अनावरण सुवाळो काकोड्या जालो. 5 कॉर्पोरेट आणि 3 प्रोफेशनल पंगडांचो ह्या सर्तीत आस्पाव आसा. ह्या सुवाळ्याक सर्तीत वांटो घेवपी 8 पंगडाचे कॅप्टन आनी समन्वयक हाजीर आशिल्ले. तशेंच सर्तीत वांटो घेवपी वेगवेगळ्या कॉर्पोरेट कंपनीचे CSR आनी HR प्रतिनिधी ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. 1 फेब्रुवारी 2025 दिसा ह्या कार्यावळीचे उक्तावण जातले जाल्यार 2 मार्चाक फायनल जातली. चिखली वास्कोच्या SAG खेळा मळार हो टुर्नामेंट जावपाचो आसा. रायझिंग स्टार्स ऑफ अंत्रुज हांचो CPL T20 कॉर्पोरेट अँड प्रोफेशनल लीग सीझन 2 2025 ह्या वर्साचो वो फर्स्ट इव्हेंट दॅट इज दी जर्सी अँड दी ट्रॉफी अनविलिंग सेरेमनी and lighting of this holy lamp marks the beginning of this grand tournament which will happen in the month of February and the finals will happen in March. आमचे हांगा 3 क्लासी स्मार्ट क्लास या डिजिटल क्लास या वोकेशनल क्लास आसा प्लस एक्टिविटी एरिया आसा ज्या जाग्यार आमी सकाळ फुडें सर्कल टायम करतात, योगा करतात, सेल्फ डिफेन्स करतात, अशी बहुतेक आमी खुबशे ती ट्रेनिंग तांकां दितात. I think donation money is secondary. What required is agar our physical presence, our guidance, our motivation to the people, the students, those are there in the school. They are capable enough. Like Modi ji has always mentioned, they are not disabled. They are specially able people.
गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. प्रियोळ वाठारात गोंय जागोर असोसिएशन 12वो जागोर महोत्सव घडोवन हाडटा. 24 आनी 25 जानेवारीक हो जागोर जातलो. असोसिएशनाचे वांगडी आनी गोविंद गावडेन पत्रकार परिशदेत पुराय म्हायती दिल्या. गोवा जागोर असोसिएशन आणि ह्या जागोर असोसिएशनाक जुडिल्ले सगळे जागर पथकां ह्या जागोर महोत्सवाक सादर करतले. पयले दिसा 24 जानेर 2025 ह्या दिसा उद्घाटन सोहळो जो आसा त्या दिसाचे सादरीकरण जे जातले ते श्रीदेव श्रीकृष्ण जागोर देवस्थान कोणे प्रियोळ हे खुद्द गोनूच्या जागोर महोत्सवाचे यजमान जावन आसात. श्री गुरुदेव दहाजाण समाज मंडळ पिसगाळ कुर्टी गोवा हे आपले जागर सादर करतले. हो जागोर महोत्सव पयले पावट जर खंयच्यान जर किक ऑफ जर जाल्लो जाल्यार ह्याच गुरुदेव दहाजाण समाज मंडळ ह्यांच्या यजमानपणान मुखार गेल्लो आशिल्लो. तिसरो जागोर जो सादर जर करतलो ते सातेरी मूळ संस्थान पाळे शिरदोन गोंय आणि 24 तारखेचो चवथो जो जागोर जो आसतलो तो श्रीराम वाडेकार मंडळ करमळे केरी यांचे सादरीकरण आसतले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. शेनवारा पेडणेची फामाद भूतनाथ देवाची जात्रा जाली. ह्या निमतान लोकांची धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळीचो लाव घेतलो. आयकात भगवती रवळनाथ देवस्थान समितीचो सचिव जगन्नाथ नायक देसायान दिल्ली माहिती. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. सायमन बरेटो मेमोरियल फुटबॉल सर्तीत मांडोपा स्पोर्ट्स क्लबान जैत मेळयले. पळयात कुट्टरी जाल्ली रंगतदार फुटबॉल मॅच. कुडतरी डीवायएसए खेळामळार जाल्ले मायना स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडिल्ले सायमन बरेटो मेमोरियल इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीत मांडोपा स्पोर्ट्स क्लबान एससीसी लोटलीक 3-1 अशा गोल फरकान हारावन सर्तीच्या निमण्या चारात सुवात मेळयली.
गोवा 365 खातीर संदीप तुळेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. फुडल्या सप्तकात हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. चडावत तापमानात वाड जातली, देखून फावो ती जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. उष्ण दीस अणभवपाक मेळटलो. कांय सुवातांनी ढगाळ मळबांचो अदमास आयएमडीन दिला. सकाळी आनी सांजे उतर धुके पडटले. प्रवाशांनी जतनाय घेवन वाहनां चलोवची हवामान विभागान सल्लो दिला. आयतारचे चडावत आनी उणें तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी 23 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. हवामान उरतले सुकें, निवळ मळबांचो अदमास. सकाळी आनी राती धुके. येरादारी करप्यांक सादूरतायेचो सल्लो. कांय सुवातांनी ढगाळ मळब. शेनवारचे तापमान 34 डिग्री सेल्सियस ते 23 डिग्री सेल्सियस. बोटधनियांक कसलीच शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.